समुद्र किनाऱ्याच्या आशिल्ल्या शेकांक दोन शेकांक उजो लागलो आणि हो उजो इतलो भयानक आशिल्लो की हांगचे सगळे लासून गेला। त्याच भितर एक कामगार आशिल्लो ताकाय बी होरपळून मृत्यू आयला म्हूण कळ्ळां। काणकोण तालुक्याच्या आगोर बिचाचेर राती अकस्मात उजो पेटलो आनी हो उजो इतलो पावरफूल आशिल्लो की जेन्ना खबर मेळ्ळी तेन्ना काणकोणचे फायर ब्रिगेड, काणकोणचे पुलीस श्री हरीश रावत देसाय हांणी घटनास्थळी भेट दिली आनी हो जो उजो आशिल्लो तो काणकोण फायर ब्रिगेडीन आटोक्यात हाडलो। पूण आतां जवळ जवळ दुसऱ्या दिसाची 3:40 जाल्यात पूण अजून हो उजो लागिल्लो हो धूर चालू आसा। त्याच बरोबर भितरल्या मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार एक कामगार हांगा न्हिदिल्लो आशिल्लो आनी ताका जेन्ना उजो लागलो तेन्ना होरपळून मृत्यू आयला अशेंय कळ्ळां। त्याच बरोबर हातूंत एक भितर सिलिंडर आसा आनी जो सिलिंडर आसा तो आतां गरमेन वेळ जाल्लो आसा। आतां तो भरिल्लो आसा काय एम्प्टी आसा हें खबर ना, पूण जर हो भरिल्लो आसा जाल्यार व्हडलो ब्लास्ट जावपाक शकता। आयज हे दुर्घटना कित्याक लागून घडली हे मुखाल्ले चौकशी काणकोण फायर ब्रिगेड आनी पुलीस करतात। काणकोण तालुक्याच्या आगोन ह्या पंचायतच्या एरियेक समुद्र किनाऱ्याच्या आशिल्ल्या शेकांक दोन शेकांक उजो लागलो आनी हो उजो इतलो भयानक आशिल्लो की हांगचे सगळे लासून गेला। त्याच भितर एक कामगार आशिल्लो ताकाय बी होरपळून मृत्यू आयला म्हूण कळ्ळां। त्याच बरोबर आमी राती उजो लागिल्लो आतां 3:40 जाल्यात पूण हो अजून इतलोय पावस पण हो उजो धुवरत आसा आनी भितर एक सिलिंडर आसा हो खाली आसा काय भरिल्लो आसा खबर ना, पूण हो जो सिलिंडर आसा हो भरिल्लो उरल्यार ब्लास्ट जावंक शकता। रातचो जेन्ना उजो लागलो तेन्ना काणकोणची फायर ब्रिगेड, काणकोण पुलिशेंत रावले PI हरीश रावत देसाय हांणी हांगा ताबडतोब भेट दिवन हें सगळें कंट्रोलाक हाडलें फायर ब्रिगेड आनी पुलिशेन। त्याच बरोबर अजून सुद्दां सांजची 3:40 जाल्यात आनी हो उजो कितलो लागिल्लो तुमी समजूंक शकतात। भरपूर पावस पडटा आनी ह्या पावसान सुद्दां हो उजो अजून धुंवरेत आसा।